घोडये तुम्ही आदी आयिल्ली एक भुरग्याचें देणें मागोवंक वो पार्टनर मागोवंक आनी कितेंय मागोवंक तुमकां मेवलां. आयज तुमी आर्गां दिवंक आयल्यात, दिन वाचूंक आयल्या देवाक आनी बागेव तानाक. थोडीं वर्सां दिसतांडो एक पारसी फॅमिली पिलार आयिल्ली. तेंच्या चेड्याक सोरी गोत जायना म्हूण ओकोल मेवना म्हूण ती मागणी कोत्ताली. आनी गोंय येयल्या तेन्ना तांकां खबर आसली एक इग्रोज आसा गोंया, थंय मागणें केल्यार देव दिता. एक सांतीन आसा आना. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी फेस्ताक येवच्या आदीं न्हेसता आसतना आरसो जरूर उजार केला आसतलो. आय एम शुअर यू हॅव यूज द मिरर. सम डू विदाउट अ मिरर. ओके. आमचे केंस सारके आसा जाल्यार पळोवंक, पावडर आसा सारको, टायम मारला तेणी सारको आसा, लिपस्टीक हागीस लागल्या. हें सगळें बारीक स्टॅनो आमकां आरशांत पयल्या बगोर दिसोना. पूण आरशांत पळयतच खूंय आमचें मातशें चुकलां, खूंय वयर सकयल जालां तें आमकां गमोन येता. आमचे तरणाटे बा मातसो शो करतात तेन्ना खूंय भायर आरसो मेळना जाल्यार खूंय स्कुटराचेर आहा, आतां मोबायल जाल्यार अशें केलें ते सुसेगाद जातात. वय आरसो गरजेचो आमचें भायलें जिवीत आमी निटायर घालूंक. तेच भाशेन स्टॅनो आमचें ओत्मीक जिवीत निटायर घालूंक आमकां ओत्मीक आरशांची गरज. आनी आमचो मुख्य आरसो जावन आसा जेजू, जाच्या जिविताचेर आमी नदर मारता आनी आमचें जिवीत त्या प्रमाणे चलोवंक आमी वावुरता. पूण त्या भायर आमचे भाशेन आडमासाचे, आमचे भाशेन ओस्कोत मनीस जे संवसारांत आयले आनी तांणी जेजूचो पाटलाव केलो, जेजूची शिकवण पाळली, आयज ते जावन आसात आमकां बऱ्यांतले बरे आरशे. ते जावन आसात आमचे बागीवन. आनी आयज आमी उगडास कोत्ता, परब कोत्ता बागेवन आना तिचो पोती जोकी. आयज ह्या आरशाचेर आमी आमची नदर मारता आनी ह्या बागेवन आनाच्या जिविताचेर नदर मारल्यार कितें आमकां दिश्टी पडटा इश्टांनो, तिचें जिवीत कितें आसलें. सुगुणांनी बोल्लेलें सादी वस्तोरी, सादें एक जोडें आना आनी जोकी नाजारेत गांवांत ती रावतालीं. पूण एक मुख्य वस्त तांच्या जिवितांत म्हणल्यार ती देवाक चिटकोन आसली. आदल्या करोरान ती जियेलीं. देव तांच्या जिवितांत मुख्य आसलो. गॉड वॉज द सेंटर ऑफ देयर लायफ्स. मागणें कोत्तालीं, भावार्थान जियेतालीं. हो भावार्थ तांच्या साद्या जिवितांत दिश्टी पडटालो. शेजाऱ्यां सांबाऱ्यांताय मोगान जियेतालीं. एकूच तांच्या जिवितांत उणी आसली, भुरगें नासलें. निराशी जावंक ना. भुरग्याचे देण्या पासत दीस रात मागतालीं. जसो आयज बागेवन पावलून आमकां उगडास केला दुसऱ्या वाचपान. थांबून आसतना मागणें करात. आनी थांबून आसतना मागणें कोत्तालीं. दे डिड नॉट गिव अप. दे पर्सिवियर्ड इन देयर प्रेयर. दुखांक घडोवन देव तेंपलान वेतालीं, मागणें कोत्तालीं. दोनिया म्हजो कुसवो उगोड. जायतीं वर्सां मागणें केलें. देव दिना अशें ताणें चिंतूंक ना. निराशी जावंक ना. देवाचेर कोंत रोलोवंक ना. देव दितलो. देवाचो वेळ जाता तेन्ना. आनी शेकीन स्टांडो देव ह्या मागण्याचो फोळ, ह्या तिरासणाचो फोळ कसो तिका दिता. एक बऱ्यांतलें बरें भुरगें. वॉट इज द नेम ऑफ अ डॉटर? मारिया, मॅरी. जी जाली सोरवंडाराची माय. शी वॉज चोजन टू बी द मदर ऑफ जीजस आवर सेवियर. आनी ताच्या उद्देशी आमकां जेजू मेवलो, आनंदचो नातू. अशें भाव भयणीनो, हें जावन आसलें भावार्थाचें देणें, मागणेचें देणें तिका मेवलें. आयज साबार जाण आमी हांगासर आयले आसतना भावार्थान. कित्याक आमी जाणो आना देवाक एकदम लागीं आसा आनी आमची मागणी ती देवाक उबारता.
घोडये तुमी आदीं आयिल्लीं एक भुरग्याचें देणें मागोवंक वो पार्टनर मागोवंक आनी कितेंय मागोवंक तुमकां मेवलां आयज तुमी आर्ग दिवंक आयल्यात दिन वाचूंक आयल्या देवाक आनी बागेव तानाक थोडीं वर्सां दिसतांडो एक पारसी फॅमिली पिलार आयिल्ली तेंच्या चेड्याक सोयरी गोत जायना म्हूण ओकोल मेळना म्हूण ती मागणी कोत्ताली कित्याक बॉम्बे वयता ती पादांडलेचें आश्रम आसा थंय म्हाका मेवली दरवेन कित्याक केलें कशें आयलें सांगलें हांवें म्हणलें मागणी कोत्ता तुमकां देव दितलो पादांडले दितलो थोड्या तेंपा भितर ताका ओकोल मेवली आनी हांव काजाराक गेलो थंय बॉम्बे तांच्या भावार्थाक लागून मागीर सावन काजार जावन भुरग्याचें देणें ती आशेताली एक वर्स जालें 2 वर्सां जालीं भुरगें जायना आनी गोंय येयलें तेन्ना तांकां खबर आसली एक इग्रोज आसा गोंया थंय मागणें केल्यार देव दिता एक सांतीन आसा आना ती आयली गोंया म्हाका फोन करतात फादर उमकी इग्रोज ती खंय आसा हांव म्हणलें पिलार लागींच आसा हांव घेवन तांकां हांगासर आयलो आसतांडो फादर आसलो तांणी मागणें केलें आपलें कितें दान दिलें तवशें हाडलें तांकां ती परंपरा तांकां समजताली जाणा आसली आनी ती गेली थोड्याच तेंपा भितर भुरगो जालो तांकां इतली खुशाल जाली सांडो आयज तो भुरगो 7 वर्सांचो आसा काल हांवें फोन केल्लो हालीं हांव फेस्ताक वयतां जे इगोर्जेन तुमी आयिल्लीं फादर आमी 9 दीस नोयना कोत्ता तें मागणें म्हाका धाडलां तेणी पारसी भाव भयणी आमची सांडो हो तांचो भावार्थ आयज जायतीं जाणां जावं क्रिस्तांवां जावं दुसऱ्या धर्माची भाव भयणां हांगासर आयल्या आसतांडो सांतान कोणाक ना म्हणना सगल्यांक तेचे हात उखटाय आसतांडो आनी सगल्यांची मागणी ते घेवन बापाक उबारता पूण हें जावन आसा एक भाग आसतांडो आमी मागोवंक आयल्या ते परी पयल्या वाचपांत आमी आयकलां त्यान म्हणलें सोलोमोन कितें जाय तुका धंदोलत जाय हें जाय तें जाय ते म्हणलें ना दुनिया म्हाका एक काळीज जाय एक मोन जाय तुजे कुशी प्रमाणे पोरजेक चलोवंक तुजी खुशी कितें तें हांवें सोदून काडूंक म्हज्या बाबूनो हेंय गरजेचें भायल्यो वस्तू गरजेच्यो पूण आमी देवाची खुशी कितें ती मागणें म्हणजे कितें तें समजूंक गरजेचें आनी हें आमकां बागेवंत आना शिकयता पयले सुवातेर आमचो भावार्थ गोट आसूं आमचो भावार्थ एकाच देवाचेर आसूं ह्या देवाचेर आमी मागण्या उदेशी पुरो आमचो भावार्थ घालून जाणा जावन ही इज द सेंटर ऑफ आवर लायफ्स ह्या वर्साक सांडो आमच्या गवळी बापान बिस्पान आपले गवळेक चिटीचो विशय दवरला एबायड इन मी म्हज्याशी तुमी रिगून रावात कोणाशी जेजूशी आनी आमी हें गॉस्पल वाचलां शिव वर्तमान वाचलां जोआचे 15 तेजो म्हणटा हांव दाखवेल तुमी फांटे फांटो तो दाखवालेक चिकटो ना तो सुकोन वेतलो आनीक फळां दिवचो ना म्हजेशी रिगून रावात शुभाम फळां दियात तुमकां जाय तें मागात तें दितलो हांव मोगांत रावात म्हज्या भावनो ही गवळीक चीट आमच्या बिस्पाची ती आमकां उगडास कोत्ता अदी करून आयच्या समाजांत जेन्ना सायन्स टेक्नॉलॉजी इतली वाडल्या आतां ही आयले आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स दिसता की सगळें मनशाच्यान करूं येता देवाची गरज ना जायते जाण अशें चिंतून आसात वी डोंट नीड गॉड टुडे वी कॅन मॅनेज आवर लायफ्स म्हज्या बाबूनो हें सारकें न्हय पाप साहेबान आपली एक चीट काडल्या एन्सिक्लिकल लेटर मॅग्निफिका ह्युमॅनिटाटीस म्हणून डिग्निटी ऑफ ए पर्सन ग्रँडर ऑफ ए पर्सन कित्याक सगळें टॅक्नॉलॉजी सायन्सान आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक जायना मनीस ह्या टॅक्नॉलॉजी सायन्स गुलाम जावंक जायना ताचो एक देव आसा दोनी आसा ताणें ताका रोचला देखून सांडो ह्या सगळ्या संवसाराच्यो ह्यो चिंतना आसात हे आवंडे आसात ते आमी घुसपोवंक उपकारना हेंय आमचो बेसम साहेब ताचे चिटेर बरयता आमी वेळ काडूंक जाय शांत रावंक जाय ह्या आमच्या देवाक जेजूक चिटकोन रावंक जाय
ताची तत्वां आमी पाळूंक जाय तेन्ना आमचें जिवीत अदीक ओडता बरीत जातलें हें तो आमकां शिकयता आसताना आनी आमी तर देवाक चिटकोन रावत आमचे मागणे बरें जायत जावं गोरब्याचे मागणे आमच्या समुदायात आमच्या वाड्यांत आमचे फिरगोजेंत आमच्यो फिरगोज्यो आमचो समुदाय अदीक फळादीक जातली आसताना आमी खरीं क्रिस्तांवां बरीं मनशां जातलीं आनी जे परीन जेजू म्हणटा जो वांटो फांटो दाखवालेक चिकटोन रावता तो बरीं फळां दितलो वय फळां म्हणजे कितें आमच्यो बऱ्यो कोरण्यो दुसरीं पळयतलीं आसताना बागेन पावलोन ते चिटेर आमकां सांगलां मनशाक रेस्पेद दी तुजे वडील आसात तांकां रेस्पेद दी कोण मातशें चेपल्यात एके भाशेन दुखोवल्यात तांकां उर्बा उमेद दी वायट करिनाका अदीक करून गरिबांचो हुस्को दवर आनी हें सगलें बागून पावलो सांगता जेजूय सांगता आसताना हें आमच्या जिवितांत जावन आसा बरीं फळां जेन्ना आमी देवाक चिटकोन रावता आमी जायतीं जाणां आसतना बरें कोत्ता दुसऱ्याचें आमी चिंता दुसऱ्याचो आमी हुस्को दोत्ता एकदम गरजेचें हें जावन आसा आमचें क्रिस्ती जिवीत आनी बागेंत आनांक जाय दुबावना मागता त्यो वस्तू आमकां जरूर मेवतल्यो पूण आमचें जिवीत एक बरो क्रिस्तांव एक बरो मनीस कशें हें आमचें जिवीत जावंक तेचो आवंडो आयजतालो कोविडाच्या टायमार आसतना आमी जाणा जायतो लोक त्रासान पडलो वळवळटालो हांव बॉम्बे आसलो तेन्ना आनी आमी आयकताले बॉम्बे लागून पुना दुसऱ्या शारांत आनी गोंयान लागून कितलो लोक तो आपल्या गांव घरा वचूंक चिंतालो ट्रेन ना बस ना जेवण ना खाण ना अशी परिस्थिती आसतना पुना खंय तो न्यूज पेपराचेर आयिल्लें जायतो लोक फुटपारीचेर आसलो उदक सोदतालो जेवण सोदतालो आनी एक रिक्षावालो जो 2 म्हयन्यांनी खाजार जावचो आसलो ताणें 2 लाख खंय सांबाळ केल्ले आपल्या खाजराक हिंदू भाव तो आनी तो लोकांचे वळवळे पळयता लोक त्रासांत आसा तो पळयता चुरचुरे ताका दिसतात तो आपल्या इश्टांक मित्रांक सांगता पळय हे लोकांची परिस्थिती आमी जाणा तांकां बाबड्यांक जेवंक ना अशीं ती भीक मागतात म्हजे लागीं 2 लाख आसात हांव दिवंक तयार तुमी सांगात दितात कॅन यू कंट्रिब्यूट समथींग आनी ते चुचरे करून म्हणटात वय वी आर देर विथ यू आनी हें करून सांडो ह्या सगळ्या लोकांक 1 म्हयनो भर ते तांकां दिसाक 1 जेवण तरी दितात उपरांत मागीर गव्हर्मेंटाचे मनीस येवन तांकां कितें अरेंजमेंट करून तांकां कितें मेवलें म्हजे बाब म्हणून पळयात हें काळीज एक हिंदू भावाचें हें मनीसपण आमी म्हणटा आनी जेजू आमकां आपयता मनीसपणाचें हो ही तत्वां आमी आपणावंक जालो हे गूण आमी आपणावंक आयज हें मातशें उणें जालां आप्पापण सुबेज जालां सेल्फिशनेस इज टू मच हांव म्हजें चिंतान दुसऱ्याचें कितेंय जावं ना आयज आमचीं काळजाचीं दारां बागेंत आना भाशेन उक्तीं जावंक जाय आनी कशीं जातात जेन्ना आमी देवाक चिटकून आसता आमी एक दाख वेलेक चिटकून आसा एक बऱ्यांतलो बरो आमी फांटो जाता आनी त्या फांट्याक मागीर आपशींच फळां जातलीं ही बरीं फळां आमची दिसून येवंक जाय आसताना आयज कितले आमचे भाव भयणी मायग्रंट म्हण आसात दुसऱ्या गांवची पोटाक लागून आयल्यात आमी वेता UK आनी आयर्लंड आनी खंय थंय आमी मायग्रंट तांकां आमी रेस्पेद मान दिवया गोडटा तो आदार दिवया आसलो हें आमचें क्रिस्तांवपण हें आमचें क्रिस्ती जिवीत आसताना आयज त्याच बरोबर आमी दीस पाळटा ग्रँड पेरंट्स डे म्हणून आमचो आजो आजी आसा तांचोय दीस आमी पाळटा बागेंत आना जोगींच्या परबे दिसाक आयज म्हजे बाबणो हे आमच्या जाणट्यांचो ग्रँड पेरंट्स उगडास करुया आयज तांणी जाय तें काम करून आपल्या फाटल्या वर्सांनी आयज तीं जाणटीं जाल्यात आनीक जायते फावट तांकां फावो तो रेस्पेद मान ना फावो तो दर्जो ना आमच्या गोरब्यांत वा आमच्या समाजांत दे बिकम अ बर्डन फॉर अस म्हजे बाबणो हालें आमी जाणटीं जातलीं आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हटलां आमच्या गोरब्यान पयले सुवातेर आमच्या जाणट्यांक रेस्पेद मान दिवया जाता तो आदार दिवया आसतना ती आमची माय पाय और एक आंटी
जाता तो आदार दिवया आजिलान घालूंक सोंपें दिसतांदो पूण ती आसोसोर तांचो कुयदाद करूंक हें जावन आसा एक व्हडलें देणें जायते फावटी रोडटात दे आर लोनली एक सूर्य ती आसा दिसतांदो आमचो सांगात जादेपतात जेजू आमचो पाप साहेब आपली धाकटी मॅसेज दिवन म्हणटा आय हॅव लव्ड यू विथ एन एवरलास्टिंग लव इजायास प्रभाताचे वाचप तो म्हणटा आय विल नेवर फॉरगेट यू तुमी मोलाची कित्याक तुमी जायतें बरें केलां तुमी जावन आसात गिरेस्तकाय ह्या कुटुंबाची आनी आमच्या समाजाची सो तांकां हांवें हो दर्जो दिवया आसतांडो आनीक बावडतान जी आमची मागणी आवडी आसा आसतांडो बावडतान आयज आमी सार घालुया आनी जाणो जाय की जी आमी बावडतान मागता आयज ना फाल्यां भाग्यवंतानांचे मजतीन देव आमकां दितलो सगल्यांक तो आमकां विंगूंक सोदता आनी सगल्यांचेर भाग्यवंत आनाचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद आमी मागता आमी सार जावं आमची क्रिस्तांव भाव भयणां दुसऱ्या धर्मांची जाती कातीची जावं देव आमचो एकूच मोगाळ दोयाळ काकूटसार ताचो आशिर्वाद तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता